पयलीं हांव शांतादुर्गे नमन करतां आनी हांगसर ज्यो कारागुरच्यो हे भागाचे ज्यो महिला आसा जाणटे आसात तांकां नमस्कार करतां आनी म्हाज्या भावाकूय नमस्कार करतां। तशेंच जे एका हाकेक एक रातयां भितर हांगा जमिल्ले एक्टिविस्ट जेणी प्रत्येक कडेन आंदोलनां उचलून धरलीं तांकां न्याय मेळोवपाक प्रयत्न केलो तेंच्या वांगडा अभिनंदन करता। इतले दीस आमी पळयत आसात आमचो आवाज आमी दिल्ली पर्यंत पावयलो आमच्या लोकांनी, तरी पूण सरकाराक जाग येना। हेचे काही लोक भारतीय जनता पार्टीचेर फाट करून गेल्ले ते समज RSSचे मोडवे कालसांव घालून ध्वजा प्रणाम करताले जाल्यार आमचे कारापूरचे लोक जे दिल्ली गेल्ले त्यांचे बद्दल खंयच वायट उलयनाशिल्ले, ते आतंक करपाक वचूनाशिल्ले। ते गेल्ले आपली जी वेदना आसा ते लोकसभेच्या जे दार आसा थंय पर्यंत पावोवपाक तेणी हे गांवच्यान प्रयत्न केलो आनी म्हाका दिसता हे पयलें आंदोलन न्ही दोतोर जेचो आवाज आज दिल्ली पर्यंत पावलो। एक मनीस तेजे हांवें काल व्हिडिओ पळयलो, तो म्हणटा ते फक्त नांव पिड्ड्यार करपा। अरे तुमी नांव बरें दवरल्यार ते पिड्ड्यार करतले न्ही, तुमी पयलीं बरें दवरात। तूं जे खुर्चेर बसला चोरा, तुका ही खुर्ची बेश्टो गडगड्या पळय पाशे हालयतात खंय जात्रेक तसो तूं हालता। तुज्या दोळ्यां वयलो जो पड्डो आयला तो पयलीं काड। आयज पर्यंत 103 दीस आयज जातात एक भारतीय जनता पार्टीचो हांगा कोण एक प्रतिनिधी सुद्दां पावना। हो आनी राण्या पोर उलयता, श्रीपाद नायक खंय राखणदारो गोरवाचो कोण? अरे तूं लोकसभेक तुका आमी कित्याक धाडलो? आमचो आवाज तूं खंय काडलो? तुज्या आयज पर्यंत तोंडांतल्यान कित्याक येना? हे आमचे लोक 103 दीस पर्यंत हांगा बसल्यात, तांकां न्याय मेळपाक जाय म्हणून तूं कित्याक हांगा पावलो ना? तुमी केल्ली कर्मां सगळीं उगड आयल्या, तुमच्यो खुर्ची सद्या ढळमळीत लागल्या। तूं बहुजन समाजाचो भंडारी समाजाचो आमकां अभिमान आशिल्ले, तूं तरी हांगा येतलो म्हणून। खंयचो मनीस काँग्रेसींतल्यान आयिल्लो मनीस भारतीय जनता पार्टीक तुका राखणदारो म्हणटा, हेच रामाचेर उलयताले, रामाक अपोज हेच करताले जे काँग्रेसीन भारतीय जनता पार्टीक येवन निवळ जावपाक प्रयत्न केला, हेच उलयताले। आमी साक्षी आसात। राम हो काल्पनीक म्हणणारे हेच लोक। हे कोण? आयज 103 दीस जाले, हेंचो विचार आतां आमचे कडेन पावला। परिकार आसतना मोठी आंदोलनां आमी केलीं, खंय खंय तोडफोड केली, तेन्ना सरकार जागे जाताले। तुमकां लागून कितें करपाक तुमी सांगात, जेणे करून तुमी हांगा पावतले। सगळ्यांची मन दुखल्यात। तुमी काही काळाचे धनी आसात, जे थोडेच सूख तुमचे पदराक आसात, ते खुर्चेचे जी ऊब तुमकां थोडी तेंपाची मेळपा आसा ती घेयात। अरे इलेक्शन तुमी इलेक्शन लागीं पावले म्हणटात आनी तुमीच कितें तरी तुमच्या तोंडांतल्यान खंयचे नाका ते स्टेटमेंट दिता, तुमकां कळना। आनी इलेक्शन खंयचें करतले तुमी? तुमी करून दाखयात, आमी पळयतात। पयलीं हे लोकांक न्याय मेळपा जाय, तो पर्यंत आमी ओगी रावचे ना। हे गांवांक आनी थोड्या दिसांनी आमी 108वो दीस हो पूर्ण करपाचे आसा आनी शक्यतो आमी आमचे हात इतले घट्ट केल्ले आसा 108वे दिसा ह्यो ज्यो महिला आमचे बसल्यात, आपले चुली सोडून, आपले घरदाराचो उमरो सोडून, आपलो घोवाचो हात सोडून ह्यो ज्यो हांगा येवन सकाळच्यान सांज पर्यंत बसतात, तांकां खंय तरी न्याय मेळचो ते खातीर आमी सगळे करून पळयले। राजकारणी हांगा आयले,
तरेकवार राजकारणी आयले, भाशणां ठोकून गेले. तेतूंतल्यान एक दिसपाक लागलें गोंयाक विरोधी पक्ष नात. खंय तरी येता, 2 खिळी मारता, परत नाच जाता. आमचो कार्यक्रम जो आसा तो हांगा आयतारच्यान सुरू जातलो. कारण मंगळाराक हे जे लोक बसल्यात तांकां 108 दीस पूर्ण जातात. आनी दैव सहयोगान हे जितले बसलेले आहा माकडमारे वयर, लक्षांत दवरात आहा, हे विधानसभेक माकडमारे म्हणचे पडले. ते कित्याक म्हणटा तेय सांग तुमकां. तुमी समज खंय आमकां देंवयल्या युद्धाक, तेजी रणनिती तुमी तकले घेवनात. आमी जेन्ना बसले, काही गजाली आमी मनांतले मनां ठरयल्यो तेन्ना आमी लीक करूं नाशिल्ल्यो. कालच्यान गुप्त नवरात्रा सुरू जाल्या आनी आमच्या हिंदू धर्माचो एक इतिहास आसा. जी देवी आसा 9 दीस 11 विकराळ रूप घेता आनी दुश्टाचो संवार करता. आनी 10वे दीस आमी विजयादशमी म्हणून मनयतात, बरोबर. ती शारदा नवरात्रां, ही गुप्त नवरात्रां. आनी योग असो मेळ्ळो, आमी कालच्यान चड मुवमेंट सुरू करपाक लागले. पयलीं आमच्यो 4 मिटींग जाल्ल्यो. आयज नवरात्राचो दुसरे दीस आनी बरोबर मंगळाराक आमकां 9 दीस नवरात्राचे पूर्ण जाता. आमची मनां आयलें आतां आमी देवशक्ती कडेन हात घेवची. आयताराक हांवें हांगा थोडे मिडिया आसा तेन्नाय स्टेटमेंट दिल्लो, हांगा नागा साधू घेवतले आनी तें सत्य आसा. हेचो शेवट हे नागा साधू देऊन करपाची आमची तयारी चल्ल्या. आयताराक हांगा देवाचें हवन सुरू जातलें, जेणे करून आमचेर हे कितें कातरी दवरल्या, माया मोह वंशीकरण म्हणात, तांत्रीक विद्या हेणी केल्ल्यो आसात, भट हाडून ह्या देवळा कडेन आमकां आमच्या लोकांक उठोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आमी जे संघटीत आशिल्ले 100 लोक हांगा बसताले, तेजे आयज फक्त 31 जाण कमी जाल्यात. पूण 70 जाणांचे बळकट तरी आमचे बरोबर आसा. बट ते पुनरुपी आमचे मनां भेदभाव उरपाक जायना. खंय फिसकटल्यात ते परत येवपाक जाय. आमचो गांव सुरक्षीत उरपाक जाय. हे इतलेच गांव पुरते न्ही, जे जे आमचे मोगेंब सारको म्हणत, सचिना सारको म्हणत, तनुजा सारको म्हणत, चेतना सारको म्हणत, दिपेशा सारको म्हणत, आमचे दोतोरा सारको म्हणत, मार्यावा सारको म्हणत, शंकर पोळजी, अशे खूब जाण आसतले जे गोंयकारा खातीर आपले घरा कडेन फाट करून सकाळचे सुट्टा आनी सांजे पावतात. त्यांची रक्षणा खातीर एक आमी संदी घेतली आनी हांगा एक देव धर्माचें कार्य चलचें. कारण चोरांनी पयलीं केल्लें तेन्ना आमी आशिल्ले खंयचे तरी ब्राह्मण भायले हाडून भायर तें हवन घातलेलें आनी आमकां त्रास करून गेल्ले. आतां तेजो विनाश करपा लागून तेच अस्त्र आमी वापरपा आसा. आयताराक सुरू जातले आनी सोमाराक तेजी पूर्ण आहुती जातली. पूर्ण आहुती ही नागा साधू जे आसतले तेंचे सानिध्यान जातली. तशेंच जे एक्टिविस्ट आसतले तेचे पूर्ण आहुतीक आपलो संकल्प घेवन जे जे कडेन खंय वता देवी आपलें रक्षण कर म्हणून तेतून नाल्ल घालतले. तशेंच हे आमचे गांवचे भयणी बसल्यात, गांवचे भाव आसात, तेही हांगसर नाल्ल ते कुंडां घालतले. हो आयताराचो आनी सोमाराच जालो. आयताराचो आनी एक ट्विस्ट सांगता तुमकां. आयताराक ध्वजारोहण जातलें. जे जाग्यार तेणी फावंडेशन आमकां कोणा सांगनासतना, गांवच्या लोकांक घेनासतना, जी जमीन आमची आसा गांवकऱ्या घेनासतना, जल्म्या घेनासतना पिकास मारून ते फातर बसयल्लो, त्याच जाग्यार नागा साधू ध्वज लायतले. ती जागा आमची.
हे लोकांची ते खातीर ते प्रतीक आसतले. थंयच्यान मिरवणूक जातली नागा साधूक घेवन ते गोंयभर मिरवणूक जातली. कारण प्रत्येक कडेन तेंचो पांय लागपा जाय आनी जे कडेन हे तेणी कितें तरी करून दवरलां ह्या चोरांनी फुडलें आपलें प्रोविजन करून दवरलां. आमी कशेंय जाल्यार येतले, झगडून जाल्यार येतले. तुमच्या बापायक कापस्ताद ना, तुमच्याकय बापूय आतां येवपा लागल्यात. लक्षांत दवरात. हो 2 दिसां कार्यक्रम जालो. तिसरे दीस आसा मंगळारचो. हो शेवटचो आमी ठरयला. कारण आमकां दार उक्तें करून प्रमोद सावंतान दिला. थोडे मिडियाक खबर आसतलें प्रमोद सावंत म्हणटा आमकां कांय लागना, पंचायत पळयतली. आतां पंचायत पळयतली जाल्यार पंचायतीक कोण आसता? सरपंच, पंच, तलाटी, क्लार्क. आमी आतां आमची मागणी जें आमकां दिता म्हणलेलें तें दिवना. तें घेवपा लागून आमी पंचायतीन वयतले. हो मंगळारचो कार्यक्रम. समज जायना, पंच आमकां दिना जावं सरपंच आमकां सपोर्ट करना तें लेटर दिवपा बरोबर न्ही तितून, जाल्यार तेजेर तिसरो मार्ग आमी काडलेलो आसा. आमचें आंदोलन तेच दिसा उग्र रूप घेतलें. आमी तेतूंत हे महिलाक जमा करपाना. ही सरकाराक म्हाजी शेवटची चेतावणी. 108 दीस आमी तुमकां लागून राखले, कांयच एक करूना. तुमकां समज जाय आनी जेन्ना आमी देंवतात, साधू देंवतात, तुमी एक विचार करून तुमी प्रत्येक कडेन आमकां आमच्या लोकांक हाडोवपाक प्रयत्न केला. पयलीं आमचेर स्टडी करात. आमकां देंवता आसतना तुमी समज हाडोवपाक प्रयत्न करतले जाल्यार तेजी दोशी खरेंच तुमी ठरतले. लोकांक तुमी आडयताले, लोकांक जेल भरो तुमी केल्ले आसा. आतां तुमची गाठ हे नागा साधू कडेन आसा. तुमकां आमी बरे भशेन सांगिल्लें तेजी स्टे ऑर्डर हाडात, तें बंद करात काम. तुमी आयकलना. तेजे कोण चमचे आसा, भडवे लोक आसा, ते हांगा आमिशे दाखोवपा लागले. तुमकां कितें जाय तें दिता, देवूळ बांदून दिता. खंयचे जे कोण पांडुरंगाक केन्ना पांय पडनाशिल्ले तांकां रथ करून दिलो लोदान. फाल्यां ते तुमकां बरें बरें हारय करून दिवपाक शकतात. कोण बॅग वांटपा तयारी चालू जाली. मागीर आमची भुरग्यांनी केन्ना आयुश्यां बॅग घेवनाशिल्ली. हो धुम्यांनी कितें करता म्हाका दिसता तो वेडा वृंदावन जाला. ताका ह्या गांवाक पयलीं म्हाका दिसता खबर नाशिल्लें. इस्कॉला भुरगीं बी वता म्हण आतां वनूच ह्याच तेंपा ताका याद जाली. आनी एक बारीक सांगता तुमकां गजाल. तुमी आमच्याकय थोडी जाणटी बसलेली हांगा. म्हाका खबर ना केन्ना कोण वारीक वयता आसतना कोणाचे मिनिस्टराचे आमदाराचे पयशे घेवन गेल्ले. हो खेळ हे जे सरकारान पळय पणजे केलो थंयच ते हल्ले. लक्षांत दवरात. हो खेळ हेच फावटी कित्याक जालो? कारण देव सुद्दां तांकां नातेता हें लक्षांत दवरात. आमचो पांडुरंग साखळेचो इतलो मजबूत आहा, पणजे व्हरून नातेले. हे गांवांत तुमचो खेळ नाका. आनी नाचणारे बी पळय कोण कोण ते भटय आहात जे हरी विठ्ठल करून आनी टीव्हीर येवपा जाय मुद्दम येता. तुमकां इतलें सांगूं सोदता, आमचो पांडुरंग, आमची शांतादुर्गा, आमची रवळनाथ जे पंचायतान देवाचे आसा ते आमचे बरोबर आतां ठामपणे उबे राविल्ले आसा. आर पार ही शेवटची संदी. तुमी आमकां खंय आडयत, आमी सौम्य प्रमाणे वतले. तुमी आमकां आडयत जाल्यार हेची जबाबदारी हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकाराक जितले जितले बसल्यात तितल्याचेर आमी घालतले. जो पर्यंत आमच्या लोकांक सुद्दां न्याय मेळना तो पर्यंत पंचायतीचेर सुद्दां आमी बहिष्कार घालतले. इलेक्शनाक सुद्दां लक्षांत दवरात. आनी येणारे विधानसभेचे इलेक्शन सुद्दां तुमकां हे म्हारग पडटले. कारण प्रत्येक गांवाक आमी आवाज उठोवपाचे आसा. कोण इलेक्शनाक सामील जावपाक जायना. एस टी समाजाचें जें रिजर्वेशन आशिल्लें
ते प्रमोद सावंतान सरळ लादून दिला. आम्ही परत येतकीर पळोवया म्हणून. बरोबर. तुम्ही जो खेळ कितें करता तुमकां खबर ना. तुम्ही पिशार पडल्यात. तुम्ही इतले तेप आमचे कडेन नाद केलो. आमी काळजां धरून आमचे मनीस म्हणून वग्गीत चलत गेले. तुम्ही प्रत्येक कडेन पणजे सुद्दां हाडयला. अरे कित्याक रे ते पोलिसांक त्रास दिता तुम्ही? कित्याक दितात? आमी चोर? आमी आतंकवादी? जे तुमकां जाप विचारपा येतात ते आतंकवादी? मागीर आमी न्याय कोणा कडेन मागपाचो? तुमकां आमी निवडून कित्याक दिल्ले? आमचेर अन्याय करपाक दिल्ले काय आमची घराणी आसात ती सोडोवपाक तुमकां आमी निवडून दिल्ले? हो आनी हे मये मतदारसंघाचो आमदार जितो आसा काय मेलो तो सुद्दां खबर ना. कारण वास सुद्दां ते हांव कितले फावटी आयलो हांगा, वास सुद्दां तेजो येना. तो विश्वजीत तर पीस जाला तो म्हणटा आपल्याक खबर ना. अरे टीव्ही पळयना तूं चालू मनीस. तूं कितें जाता तें मोबायलाचेर चालू आसता. तूं आमकां सांगता तूं टीव्ही पळयन म्हूण फटींग आसताच्या? हां हांगा 103 दीस जाले तुका खबर ना लोक बसल्या म्हणून? तुजी कर्माचो भोग तो पांडुरंगा पळय तुवें घातला थंयच तुवें सोंपलो. महालक्ष्मी पळय तुवें कळस घातला त्या महालक्ष्मीन तुका अर्द काबार केलो. आनी तो आतांच कित्याक रे? तुका कळना आपलें जिवन समाप्ती, आपल्या ह्या खुर्चेचो अंत लागीं पावलो म्हणून. नाल्यार हाजे पयलीं कित्याक तुका येवजल ना? तुमी करप कर्मा आनी हे बाबडे लोकांनी भोगप. आनी इतले दीस कितें केल्लें म्हूण हेणी? दोश कित्याक हेंचो? फक्त न्याय मागपाक तुमचे फुडें येतात आनी थंय तुमी तांकां बशी घालतात. खंयच्या खंय पोलीस स्टेशनार व्हरतात. चोर रे ते, नागोवन घाल तेणी. आनी तुमी सगळे रेपिस्ट, तुमी सगळे चोर, पयशे खाल्ले तुमी थंय बसून एसी सूख घेतात. तुम्ही देव धर्मा सोडना. प्रत्यक्ष मिडिया दाखोवन दिताय तुम्ही रामा खातीर आमचे कडल्यान पयशे घेतले, त्याची सुद्दां नाशाडी केली. इतली चोर तुम्ही रामाच्या नांवाचेर तुम्ही आयिल्ले आनी 12 वर्सांनी तेच रामाच्या नांवाचेर तुमची समाप्ती जाल्ली आसा. तुम्ही देवा सोडणारे ह्या मनशांक कितें गरिबां सोडटले? हां काप्रेश्वरा कडेन जेन्ना तुमी आमकां दाखोवन दिले तेन्नाच आमकां कळ्ळें आनी तेन्नाच आमी निश्चय केल्लो. बरोबर तूं न्हू दिपेश? बरोबर न्ही? हांकां सोंपयतले तर सोंपयतले. एक बारीक मनीस आपल्याक न्याय मेळपा जाय. हो मोगेंबो सारको मनीस तो टॅक्सी थंय बाबडे आनी पोट कोणाचेर भरपाचें? मोगेंबो आयज तुका सुद्दां सांगता हांव, जे हांवें तुगेले लायव्ह व्हिडियो पळयल्या सरकाराक कळोवनी. फाल्यां तूं जे झगडेक देंवता थंय समज भायल्या मनशांनी आमच्या गोंयकाराक टच सुद्दां करात, मारात, तुमचे बरोबर आमी आसात. कोणाचो अन्याय तुमी सहन करनाकात. हे आमची गोंय आमचें, आमी राखपा जाय. थोडे गोंय दाखयता भायर वचून फोटो घालतात आनी आमच्या एक्टिविस्टांची तासणपट्टी करपा लायतात लंडना वचून. तेंय बंद करात. तुमचो नाल आमी पयलीं फोडलेलो आहा. तो नाल फोडटाना आमकां पोको मेळ्ळो रिजल्ट. सगळ्यांक म्हाजी पॉलिटिक्स जे कोण कोण आसात तांकांय चेतावणी आसा. आमचे बरोबर येतले हांगा 128 दिसा तुमकांय आमंत्रण आसा, पूण आपलो शिक्को घेवन येनाकात. गोंय राखपा खातीर, कारापूरच्या लोकांक न्याय मेळपा खातीर, कारापूर इतले त्रास जाले हे लोधा प्रोजेक्ट धांवडोवपा खातीर आनी जी पळय गोंयाक आंदोलन चलतात, जे प्रोजेक्ट येतात ते बंद करपा खातीर तुमी आमचे बरोबर गोंयकार म्हणून येयात. तेन्ना आमी स्विकार करतले. कारण तुमचोय रिजल्ट पळयलो आमी. तुमी येतात, 2 शब्द सोडटात, वयतात. आमकां तें नाका. तेन्ना जे कोण एक्टिविस्ट येवना, पावूना म्हणटा हांव, येवना न्ही, पावूना, तेंचे कडेन एक विनंती आसा. आमचे आतां हे हांगा मिटिंगी जायत रावतल्यो. हांगा जेवणाचो अरेंजमेंट 1000 लोकांचो पर डे केल्लो आसा. सकाळचो नाश्ता धरून च्या धरून सगळी वेवस्था जाल्ली आसा. न्ही, आमी सगळी केल्ली आसा. बरें, जी रेली आसतली ते रेलीक तुमी सहभागी जावचे, आमची ताकद दाखोवची
आमच्या लोकांक न्याय मेळपा खातीर प्रत्येक आमी देवाक उठयतले, प्रत्येक गोंयच्या राखणदाराक श्रीपादाक न्ही आमचे राखणदाराक उठयतले. जो कास मारून कामळ हातां घेवन दाणो घेवन मशाल घेवन उबो रावला खंय तरी आमचे सीमे रक्षण करपाक, हे नवरात्राक ते उठतले काल भैरव प्रमाणे आनी तेन्नाच तुमचो विनाश आमी करतलो. सगळ्या लोकां कडेन मागता, सगळ्या लोकांनी जे कोण आमचे आतां हे मिडिया मार्फत ही बातमी वयतली सरकारा कडेनय मागता, तुमकां कापास आसल्यार आमकां हाडून दाखयात. फुडलो परिणाम तुमचो तुमी भोगचो पडटलो, हाडून तुमी दाखयात. कारण तुमची दल पळयले आमी, बजरंग दल पळयले आनी खंयची दल पळयले, आज खंयची दलूच ना. आं दल म्हणटी सोंपली, आतां फक्त आर पार. तुमी हे कारापूरचे लोक जेंका न्याय मेळपा लागून आमचे जे एक्टिविस्ट आहा, जे जे काही प्रोटेक्ट केले ते लोक हेच न्याय मागपा आतां मुखार सरतले आनी न्याय आमी अधिकारान घेतले. तेन्ना तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागता, आयताराक हे कामाचो शुभारंभ जातलो. आयताराक तुमी येवचे, सगळी वेवस्था हांगा जाल्ली आसा. बायल भुरग्यांक घेवन यो म्हूण हांव म्हणना, कारण भुरग्यांक घेवन येता जाल्यार ती परिस्थिती मातशी बिकट आसा. तुमी आमचे बरोबर रावचे, आमकां तेंको दिवचो आनी हे आंदोलन हेजे फुडें खंयच गोंयांत आंदोलन जावपा जायना. अशे तरेन हे विराट रूप घेवन आमी आंदोलन सक्सेस करून दाखोवया. देव बरें करूं म्हणटा. 8 दिसान आयकना जाल्यार दोतोरान आतां सांगलां तुमकां 8 दीस मेळटले आनी 8 दिसां भितर आतांच हांव सरकारा कडेन आतांच न्यूज पावयता. 8 दीस भितर हे शांतादुर्गे सोपूत घेवन सांगता, हो मनीस हे मनशान एक विडो उचललेलो, हे कारापूरकाराक न्याय मेळचो आनी पूर्ण जनता जी आज रस्त्यार देंवल्यात तांकां न्याय मेळपा खातीर हांव स्वताचें आत्मदहन करतलो. आनी ती तारीख आनी ते खंय करतलो ते सरकारा कडेन मागीर सांगतलो. 8 दीस तुमकां आसात. 8 दीस भितर तुमी हे समज करनात जाल्यार तुमी तयार रावात. नागा साधूचो एक आत्मदहन करतलो, तेजी आख्खे पब्लीश करून करतलो. फक्त टायम सांगचो ना, दीस सांगचो ना, फक्त तुमकां व्हिडिओ लायव्ह पावतले. ते जर समज तुमकां जाय जाल्यार तुमी थंड रावात, नाका जाल्यार ताबडतोब हे कारापूर खातीर आयज रातयां पासून तुमी पावलं उचयलात. ही तुमकां शेवटची म्हागेली एक चेतावणी आसा. हांवें ते नागा साधू सुद्दां हांगा आपोवपाक कारण इतलेंच, तांकांय कळपाक ते दीस सुद्दां हांव एनावन्स करतलो. म्हाका आडोवपी कोण ना, म्हाज्या फाटल्यान फुडल्यान कोण ना. हांव स्वता पिंड करून दिल्ले आसा, हांव स्वता मेल्लो मनीस. म्हाका म्हाज्या जिवनाक फरक पडना. म्हाका फरक पडटा हे लोकांचो आनी हे जे लोक बसल्यात ते आयज रस्त्यार वचून लोकां खातीर झगडटात त्यांचो फरक पडटा. तुमकां पडना जाल्यार तुमी तयारीन रावात. फक्त तारीख आनी टायम मेळटलो. तुमकां कापसात आसा तुमी हाडयात.